क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हो दीस आमी देवाक भेटयत आसतना हे सकाळी वखदा आमी जेजूचें आराधन करूंक ह्या वेदी बोवारी संगत जमल्या. आमच्या घरांनी आनी तशेंच ह्या देव तेंपलांत आमी जेजूचें आराधन करूंक सांगत आसा. आमी आमकांच तयार करया आनी ह्या वेळार जेजूक आमी आमचे मदें स्वागत करया. आमी दिंबी घालया आनी आमकांच आमी तयार करया. दैवी गायन बुकांत K14 पेज 154. आराधने ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸ್ತುತಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ,
ಯೇಸುದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया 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 रकान दुका दुनिया ओगला दुका दुनिया महिमा दुका सुमिया हालेलुया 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 या बहु पवित्र सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजू ह्या वेळार आमी तुका स्वागत करता तुजी महिमा आमी गायता तुजी स्तुती आमी करता सुम्या तुवें म्हळाय की दोग या तेग म्हज्या नवी सांगाता मेळटात हांव थंयसर आसा म्हणून हेच तुज्या उतरांचेर खरो भावार्थ दवर न्हू तूं ह्या वेळार आमच्या सांगाता ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणून आमी फाती येता सुम्या जेजू ह्या दिसा तुजें आराधन करूंक आमकां सर्वांक फाव केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता हे सकाळीं वखदां बऱ्या भलायकेंत तुवें आमकां सांबाळ्ळाय रातीची बरी न्हीद तुवें आमकां दिलाय आनी सर्व विज्ञान वरांतलें तुवें आमकां निवारलाय सुम्या जेजू ह्या वेळार आमच्या जिवितांत तुवें केल्ल्या सर उपकाराक आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता सुम्या जर तर तुजी खुशी न्हय जाल्ली जाल्यार आमी ह्या वेळार तुज्या मुखार आसते ना सुम्या तुवेंच खुशी वेलाय हो दीस आमी तुज्या संगता करचूंक सुम्या ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी तुजें आराधन करता तुजी स्तुती आमी करता तुका महिमा आमी दिता सर्व पदवेदार देव तूं आम्हा सर्वांचो सोडवण दारतो हो वेळ आमी तुज्या संगता भेटयत आसतना सर्व आंजबुड्यां सांगाता हे संवसाराच्या सर्व लोकांक सांगाता आमी तुजें आराधन करता तुजी स्तुती आमी करता आमी तुका काळजांतावन दिन वाचता सुम्या अर्गां दिवचें काळीज तुवें आमकां आज दिलाय सर्व संगतीक उपकार आटोवंक तुवें आमकां फाव केलाय तर आसा सुम्या ह्या गिता द्वारी आमी तुका दिन वाचता तुका आमी अर्गां दिता तुजी स्तुती आमी गायता गीत संको H70 page 108 सर्वच पोरा जयकार करिया ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा ताची वर्णिया ओढा ताळ्यान आमी गावया सर्वच पोरा जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा ताची वर्णिया ओढा ताळ्यान आमी गावया ताची पोळे गावया ताच्या मना दुस्मांताचे मुखार सर पडता वैभव तासो पळोवन वंदिता हालेलुया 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 हालेलुया
माताची वाकण्या ताळयो पेटून आम्ही गाऊया माताची वाकण्या Hatubaria Jinbor taka waknya Kirtanani stuti karya Moladik mokta soni alya Achanavan hatubaria Jinbor taka waknya Kirtanani stuti karya मोलादिक मोक्ता सोनियाळ्या कृत्यताची पोळे गाऊया ताच्या मना उस्मानताचे मुखार सरपडता वैभवता सो पोळेन वंदिता हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलुया Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. ताळयो पेटून आम्ही गाऊया माताची वाकण्या ताळयो पेटून आम्ही गाऊया माताची वाकण्या सावळे दिता सर्वांक तो विषय उलो मर्या काका सदास आता आणि चिनी सरास आच्या पाकाट्याचे सावळे दिता सर्वांक तो विषय उलो मर्या काका सदास आता आणि चिनी सरास प्रत्यताची पोळे गाऊया ताच्या मना उस्मानताचे मुखार सरपडता वैभवता सो पोळ्यून वंदिता हालेलुया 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 ताळयो पेटून आम्ही गाऊया माताची वाकण्या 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 हालेलुया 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 अर्गा तुका सुम्या जेसू गळा तुका सुम्या जेसू महिमा तुका सुम्या जेसू हालेलुया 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 अर्गा तुका सुम्या गळा तुका धन्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी आमच्या संस्थाच्या घडणाऱ्या विशयांत नियाळ करतले आमी थोड्या दिसांनी ताच्या जिणये विशयांत आमी थोडे संगती वयर नियाळ केला
आज प्रत्येक तरान आमी ताणें आपल्या जिवितांत काडल्या कश्टा वेळार आनी त्या कश्टांनी ताणें कितें केलें आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी नियाळ करूंक येता. हर एका मिशनरीच्या जिवितांत कश्ट सुकूरले नात. कित्याक एक मिशनरी खंयसर देवाची शुभ वार्ता प्रगट करूं ना गे, थंयसर देवाची शुभ वार्ता प्रगट करूंक वेता. आनी ह्या वेळार ताका कश्ट आसलेच. आनी असल्या एका मेळांत आमचो घडणार जायत्या मिशनरींक धाडूंक पळयता आनी थंयसर कश्ट आसलेच. आनी ह्या कश्टा वेळार तो कितें करता आमी पळयता. आमच्या मिशनरीचो मेळ दैवीक शब्दाच्या नांवान ताणें घडला. दैवीक शब्दाचे मिशनरी जावन आमकां ताणें आपयला. आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या देवाची शब्द, देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जावन आसलें उतर सांजू आमच्या वांजलांतलें अध्याय 1:1-18 म्हणसर. आनी ह्या संताच्या जिवितांत आमी पळयता जेन्ना ताच्या जिवितांत कश्ट आयले तो थंयसर सक्रामेंताच्या मुखार बसून मागणें करतलो. आनी हर एका 15 मिनटांक मागणें करूंक तो आमकां उलो दिता. मागणें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी कश्टा वेळार तो मागण्यांत आपलो वेळ करसितलो आनी दुसऱ्या याजकांकी मागण्यांत रावूंक सांगतालो. आमी जिवीत हें उतर आमी जेजूच्या जिवितांत पळयता. आमी वाचता मार्काचो वंजेल अध्याय 14:30-2 मुखार. गेसेमनी मळ्यांत जेजू मागणें करता आनी ते गेसेमनी नांवाच्या एका मळ्याक येवन पावले. ते आपल्या शिसांक तो सांगी लागलो, हांव मागणें करीसर तुमी हांगा बसा. आनी पेद्रोक, जाकोबाक आनी जुआंक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो आनी दुखेस्त आनी कंतिश्ट जावंक लागलो. आनी तांकां सांगी लागलो, म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. तुमी हांगा रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा. आनी जिके पयस वचून तो धरणीर सर पडलो आनी 7 दीस जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरून वचूं म्हणून मागी लागलो. तो म्हणलो, आब्बा बापा, सर संगती करूंक तुका 7 दीस आसा. म्हजे वयले कश्ट तूं निवार. पूण म्हाका जाय तशें न्ही, बगार तुका जाय तशें जावं. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, जेजूच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ले. जावं बरो देवाचो पूत तो जावन आसलो, सर्व संगती तो जाणा आसलो, तरी ताच्या जिवितांत कश्ट आयले. आनी कश्टा वेळार जेजू कितें करता? कश्टा वेळार जेजू एक वरे विंगड सुवाते वचून शिजा सांगता तो मागणें करता. आनी ह्या मागण्यांत ताका धैर्य मेळटा आनी घटाय मेळटा. पूण मागणें करता आसतना तो बापा लागीं सारता, 7 दीस जाल्यार ही कश्टाची काल्स म्हजे तावन तूं पयस व्हर. पूण म्हजी खुशी न्ही, बगार तुजी खुशी जावं. आनी हेंच आमी पळयता हर एका प्रभाद्याच्या जिवितांत, हर एका देवस्पणाच्या मनशाच्या जिवितांत आमी पळयता हर एक मनीस देवा तें आसलो ताची खुशी न्ही, बगार देवाची खुशी करूंक पळयता. हांगासर आमी पळयता ह्या घडणारान कश्टांच्या वेळार हो मेळ घडलो. जेन्ना सगळ्यांनी ताका पिसो म्हणून सांगल्या वेळार ताणें एका सांता बरी जावन हो मेळ घडलो. आनी ह्या मिशनरींक जायत्या कश्टांच्या देशांनी ताणें थंयसर धाडना. जावं बरो जायते इगर्जी उबारन फिरगस कुटुंबां बांदून ती देश इजीक हस्तांतर करून मुखार वचूंक ताणें उलो दिलो. आनी कश्टांच्या वेळार आमी पळयता सांतान आपलें जिवीत मागण्यांत करसिलें. जावं बरो हें प्रेरण जेजूच्या त्या जिवितांत ताणें जोडिल्लें जावन आसा. आज प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमी कितें करता? आमी थोडे फावटी ह्या कश्टांत धांवून वचूंक पळयता. आनी तशेंच ह्या कश्टांत आमी रावन आसतना देवाक दुर्सोता आनी कशें हे कश्ट आमी सुकतले हे सुकोवन घेतले म्हणून चिंता. पूण ह्या संतान अशें करूंक ना, बगार आपलें जिवीत मागण्यांत करसिलें. जेजून जेन्ना कश्ट आयल्या वेळार तो कश्टांत धांवूंक ना, बगार देवा सांगता रावन तो मागणें करी लागलो. आनी हेंच आमी मोइजेच्या जिवितांत आनी दाविदाच्या जिवितांत पळयता. जेन्ना लोक थंयसर मोइजे विरोध उपराडलो आनी कश्ट ताका आयले, तो हर एक फावटी त्या देवाच्या तंबांत भितर सरपडून मागणें करूंक लागलो.
आनी त्या वेळार देवाची महिमा त्या थंबांत येवन रावतले. मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज हो सांत जेजूचें प्रेरण घेवन आमकांय मागणें करूंक शिकयता. जंपर आमच्या जिवितांत कश्ट आसात आनी कश्टा वेळार आमी कितें करता, हो वेळ आमी देवा सांगता करसिता गी. ह्या कश्टांतावन आमी बचाव जावंक पळयता. मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमच्या कश्टांच्या जिवितांत आमी जेजू सांगता इल्लोसो वेळ करसूंक आज ह्या तेंपलांत आसां आनी जेजूच्या मुखार आसां. जंपर आमच्या जिवितांत कश्ट नान म्हणून नात. आमच्या कुटुंबांत आज पिडाशिडा आसा, कश्ट आसात, दूख आसा. जंपर कुटुंबाचे अंतरल्यांत जंपर पिडाशिडा, तशेंच कोणाक काम ना. ह्या सर्वांक आमी ह्या वेळार जेजू सांगता भेटोवया. हो वेळ आमी जेजू सांगता करसीत आसतना आमकां सर्वांक जेजू आपयता. कश्टांत आसतना जेजू आपयता, दुखांत आसतना जेजू आपयता. ह्या जेजू लागीं आमी येवया, आमचे कश्ट घेवन, आमचे संकश्ट घेवन, आनी जेजू सांगता हो वेळ आमी करचोया. गीत संको L4 पेज 158. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. आमची पुस्ता दैरान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. सांप्रताना नसतानी आळसताना. कष्टां सांप्रताना नसतानी आळसताना. निराश नाका धैर्यान आपय. तुका धरता. निराश नाका धैर्यान आपय. तो तुका उखलून धरता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता.
शिडे शिडे वेळा जेजूक उलो दिल्या कोणी तो जाऊं दी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता कोणी तो जाऊं दी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता विघ्ना अनवारानी विश्वास दंडळताना विघ्ना अनवारानी विश्वास दंडळताना धैर्यान भरता सांभाळ भरता ओटलून धरता मोगान आमकां धैर्यान भरता सांभाळ भरता ओटलून धरता मोगान आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू ह्या वेळार आम्हा सर्वांक आपयता कश्टांत आसल्यांक दुखेस्तांक आपयता आनी जेजू म्हणालो कश्टतल्यानो आनी हुजन वयतल्यानो म्हजे सरशी तुमी येयात आनी हांव तुमकां विशेव दितालो ह्या वेळार होच विशेव जेजू आमकां सर्वांक दिवंक आशेता आमच्या कुटुंबादारांक आमी उबारया आमचे जिवीत आमी जेजूक उबारया आनी ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी आमकांच तयार करया मोगाच्या भावन आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस भेटयता अविनाश डिसोजा मुद्रांगडी तावन जेनिका डिसोजा दुब्लीन आयर्लंड तावन आनी क्रिस्टोफर क्लेमेंट नाझरेत दुबय तावन आनी काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस भेटयता एडल्बर्ट
फेर्नांडीस आनी ग्लेश्मा पिंटो सांता क्रूज तावन आनी अर्गा मिसां भेटयतात विन्सेंट रोड्रिगस पनूर तावन शांती नोरोना कुवेट तावन हरीश फेर्नांडीस बेंगलोर तावन रोशन आनी रेश्मा तावरो तुम्बे तावन लीना बर्बोसा परेल तावन एडविन सिलिया अल्मेडा चकला तावन आनी मेबल वास आनी कुटुंब आनी तशेंच इराद्या बसत मिसां भेटयतात डॉक्टर वीना वी फुटाडो बऱ्या भलायके खातीर नजीबा अल्गानीम कुवेट तावन आनी डिकन जेसन मार्टीस आनी ताच्या सांगात्या खातीर आनी तशेंच बऱ्या भलायके खातीर लॅरिसा बर्बोजा परेल तावन रेश्मा डिसोजा मरवंते तावन आनी आत्म्या बसत मिसां जावन आसात मॅक्सिम मोरास कुडूप तावन एडविन डिसोजा मसगांव तावन एलिझा आनी लॉरेन्स पायस पुलगदींतल्या आत्म्या बसत मिसां भेटयतात चार्ल्स सिक्वेरा रुजाई तावन जोकिम डिसोजा आनी मारिया लोबो कुलशेकर तावन जुडीत मस्करिनास कंकनाडी तावन आनी देवादेन जॉन कोरेया वसाई कुटुंबांत अंतरलेल्या बसत मिस भेटयता मेरी फेर्नांडीस कासरगोड आनी पुलगदींतल्या आत्म्या बसत मिसां भेटयतात सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादेन रिचर्ड गोन्साल्वीस पडुकोणे आनी कुटुंबांत अंतरलेल्या बसत मिस भेटयता रेश्मा डिसोजा पडुकोणे तावन ह्या सर्वां खातीर आनी तशेंच आमच्या इराद्या खातीर आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी काडया दैवीक गायना बुकांतले A4 पेज 20. कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कत्रेकता पविस्तानान आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं कर आमकां पवित केला पुनर्जीवन जाल्या क्रिस्ताचे कृपेन सस्तीक जिवीत आमकां सोडून दिला एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कत्रेकता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमचे समय जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो ह्या सोमाराच्या दिसा आमी प्रत्येक तरान ह्या देव तेंपलांत सांगात जमल्या आमी देवाची हें पवित्र बलिदान सांगाता संभ्रमूंक हे आलतारी बरें आसा. हर एक मिसाचें बलिदान जावन आसा कुटुंबाचें संभ्रम आनी जेजूच्या त्या कश्टा वेळार जेजून ताचें कूड आनी रगत आमचे बसत व्हरोन आमची पातकां दोन कडलो घडी जावन आसा. ह्या दिसा प्रत्येक तरान आमच्या जिवितांत ह्या देवान दिल्ल्या सोडवणदारा विशयांत आमी आयकूंक वता आसतना ह्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव आमी करूंक चुकल्या जाल्यार जर तर आमच्याच पातकांनी आमकां वेडो घाला तशेंच देवातावन आमी पयस गेल्या जाल्यार आमी देवातावन भोगसणें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान ओसारून वायटा धरून आनी बरें साडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. हे पसून बगीन सुदान संवका मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सत्साच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर
तुया भोवकनवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल तुजे कृपेच्या देण्यानी तांकां अदीक अदीक भर बाबार्थान बरवशन आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आजनां सदांच पाळोवंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवें पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी रसवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो आरंभ. भावा भयणीनो, आदी मागा परत्यान परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला. हाचेच मरिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचल्ली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशा कुळाचें पाताक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवन देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला. तांचे प्रास सर श्रेश्ठ नांवी ताणें जोडलां. दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव ताका बाब जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे सुमेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचे उतर हे देवाचे वडोवकार. श्लोक. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. सर्वेस्पर राजवट चलयता पृथ्वी उल्लासूं, दर्या करावळीचे गांव आनंद भोगूं, न्यायनीताच्या सिंहासनाची बुन्याद. श्लोक. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. मळब ताचे नितीवनपण परगडता, सर जनांगां ताची महिमा नियाळतात, ताचे मुखार सगळे देव सरपडतात. श्लोक. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. तुंस सर्वेस्परा संवसाराचो सर्वाधिकारी, सर देवा मदें महोन्नात म्हणलोलो तुंसू. श्लोक. तुम्ही देवाच्या दुतानो ताका नमस्कार करा. उद्गार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हणटा सर्वेस्पर, पातकी जिनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सामर्थ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जुवांक धरण बंधन केले उपरांत जेजू गलिल्यांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणालो, वेळ भरती जालो, देवाचे राज्य लागीं पावला, पातकेची बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलिया सरोवराचे तिरींतल्यान तो पास जाताना सिमांक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत जाल उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान, हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणीच आपली जालां सोन ते ताच्या फाटल्यान गेले. तेन्तावन तिके मुखार वेतस ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत
जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ते आपल्या माचवार जाला समा करताले. तेच घडये ताणें तांकां आपयले आनी आपल्या बापायक जबेदेवाक वावऱ्याडे सांगाता माचवार सोडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भाऊन आनी भयणीनो, तुमच्या मदें जायत्यांनी आस्पत्रेची भेट गेल्या जावंक पुरो खंयचेंय एक्सिडेंट या कितेंय जाल्ल्या वेळार तुमी पयलें एमर्जन्सी सेक्शनां वेता, तुर्त परिस्थितीच्या त्या भागाक वेता, त्या आस्पत्रेंत भितर सरतात आनी थंयसर तुमकां नर्सां जावंक पुरो इल्लेशें बँडेज करूंक सुरू करतात. आनी त्या वेळार एक दाक्तेर येता, जावंक पुरो तो जुनियर दाक्तेर, जस्ट शिकिल्लो मात, आनी त्या वेळार तो येवन तुमची तपासणी करता आनी तुमी सडीत गंभीर आसल्यार तो तुमकां एडमीट करूंक पळयता. आनी थंयसर एडमीट जाल्ल्यानच आनी एक दाक्तेर येता आनी थंयसर तोय तपासणी करता आनी तो म्हणटा हांगासर तुजी परिस्थिती सडीत गंभीर आसा, तुका ऑपरेशन करूंक जाय. आनी जेन्ना ऑपरेशन करूंक वता आसतना तुका आनी एक दाक्तेर मेळटा आनी थंयसर तो सडीत शिकिल्लो उर्बेवंत आनी तशेंच सडीत अनुभव आशिल्लो व्यक्ती आनी तो त्या ऑपरेशन थिएटरांत तुज्या मुखामळ पळोवन पळयता, हांव हांगासो सर्जन जावन आसा आनी तुजो जीव आज म्हज्या हातांत आसा आनी हांव तो तुका राखून दितालो. आनी तेन्ना तुमी आयकतात, हो नवस शिकिल्लो न्ही बागार एक उत्तीर्ण तशेंच उर्बेवंत आनी सडीत गिन्यान आशिल्लो दाक्तेर म्हणून तुमी त्या वेळार तुमचें जिवीत, तुमची कूड त्या दाक्तेराक दितात आनी तो दाक्तेर तुमचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन करता. मुखार भोवून न्ही भयणीनो, आमच्या ह्या आत्मीक ऑपरेशनाक जायते फावटी आमी असल्याच हंतांत भितर सरल्या. सोंपरो पयलें नर्सां मेळटात, उपरांत नवस शिकिल्लो दाक्तेर, उपरांत ड्युटीचो दाक्तेर, ताच्या उपरांत सर्जन. आनी ह्या वेळार आज पयल्या वचपांत थंयसर बरयणार म्हणटा आदी मागा. थंयसर देवान आमच्या लागीं उलोवच्या खातीर आमच्या पुर्वजांक धाडलें, ताच्या उपरांत प्रावाद्यान धाडलें, नित्यकर्तांक धाडलें. संप्रो ह्या सर्वांनी आपापलीं कामां केल्यांत, कित्याक हर एकलीं त्या सल्वोत्सवाच्या चरित्रेंत भागीदार जावन आसात आनी देवान ह्या सर्वांक मनशांचें जिवीत बदलूंक म्हूण धाडिल्लें जावन आसा. आनी हांगासर हे सगळीं थंयसर येतात, आपापलें काम करून पाटी वेतात, पूण आमची भलायकी बरी जायना. आमकां आनीक सडीत चिकित्साची गरज आसा आनी ह्या वेळार देव कितें करता, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर धाडटा, कित्याक सडीत चिकित्सा हो सुपूत दिवंक शकता, कित्याक तो आमचो सोडवणदार जावन आसा आनी ह्या सपुता द्वारे आमची सर्वांची सोडवण देवान केल्या. कित्याक पातकां बोगसूंची पदवी प्रवाद्यांक जावं नित्यकर्तांक जावं नातली, पूण जेजूक आसा. आनी ह्याच खातीर जेजू थंयसर आमचें पातकां बक्षिता आनी आमकां देवा थंय पाटी परतयता. आयच्या वांजलांत आमी आयकलें, जेजू थंयसर जुवान बाप्तीस्त गेल्या उपरांत आपलें मिसांव काम सुरू करता आनी लोकांक एकच उलो दिता, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमाना, कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. मुखार भोवून आनी भयणीनो, हो उलो जायत्यांनी दिल्लो जावन आसा. जावं पुरो आमच्या जिवितांत जायत्यांनी हो उलो दिला, आमच्या आवय बापायनी जावं पुरो, भाव भयणीन जावं पुरो, या आमच्या विगारांनी, या सिस्टरांनी, या कोणी दुसऱ्यांनी, आमच्या टिचरांनी जावं पुरो, हो उलो आमकां सर्वांक दिला. आनी ह्या वेळार आमी आमचें जिवीत कशें सांबाळलां. जेजून जावं पुरो जायते संगती सांगीत आसले, हांव जावन आसा सोडवणदार, हांव जावन आसा बरो गवळी, हांव जावन आसा उजवाड हे संवसाराचो. पूण हें सगळें कितेंय सांगनासतना पयलेंच तो म्हणटा, पातकी जिणी बदला, बरी खबर सतमाना. आमच्या जिवितांत पयले सुवातेर आमी जर तर पातकान आसांव जाल्यार देवाची कृपा आमच्या जिवितांत दाराळ मापान वळना. हें पातक जेन्ना आमी धुवन काडटा जाल्यार देवाची कृपा थंयसर भरपूर रितीन वळटा. जर तर इस्रायल प्रजेच्या त्या दिसांनी आमी पळयता जाल्यार जेन्ना देवान नित्यकर्तांक प्रवाद्यांक धाडलें, त्या प्रवाद्यांनी तांच्या जिवितांत आसच्या म्हणसर त्या लोकांक देवाची वळख दिली. आनी जेन्ना एक प्रवादी मरण पावलो, एक नित्यकर्त थंयसर ना जालो, लोक परतून बाल देवाच्या फाटल्यान गेलो आनी तशेंच दुसऱ्या देवाचें आराधन करूंक लागलो.
आनी उपरांत अनेक प्रवादी जायत्या वर्सां उपरांत देवान उपजायलो आनी तो प्रवादी त्या लोकांक परतून देवा थंय फाटीं हाडटा. पूण तोय मेल्ल्या उपरांत लोक परतून आपल्या फाटल्या चालीक फाटीं वेता. आनी हेच खातीर एक शाश्वत परिहार जावन देवान जेजूकूच आमकां दिला, कित्याक हे सर्व पातकांचें बोगसणें आमी जेजूतां जोडून घेवंक आमकां ताणें सकत दिल्या. आज प्रत्येक तरान आमी मागया, आमी पातकी जावन आसा, आमची जिणी आमी बदलून एक बरी जिणी जियोंक आज जेजू उलो दिता. आनी ह्याच बऱ्या जिणेंत जियोन प्रत्येक रितीन आमी आमचें पातक सांडून देवाची शुभ वार्ता आमी आमच्या जिवितांत आटापूंक प्रत्येक तरान ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आंबा बापा सर्गींच्या घेऊन ठेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू पुण्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद वेता देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनक आनी मैमेक आमच्या आनी एका पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवन तुज्या पुरजेक तुवें फरमायलें, त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्णायक पावयलोय. तोच जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओमतां तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, तशेंच आतां आमची जण एकल्याची केल्ली बेटवणी पवित्र कर आनी ती समेसाचें सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेचें ससनीक येवजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें ममरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताचे. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपले सांग दिलो आनी म्हणें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची.
तेच जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार आमकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, पिटर पॉल सॉल्डान आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मणाचो बरो सोदूर मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीचे काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये सांगाती सांजुजय सोपती बगेन धर्मदूता आनी सर काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्साच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सुरवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आशना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नत्रेक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सुमेची शांती सदांच काल तुमचे सुवाय आसूं. तुमचे सुवाय आसूं. माय मागो सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमयात विमुचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. संको E21 पेज 58. सुमिया तुका सेवकत रेखा येण्याक तुझ्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाजिता जीवित मुझे समर्पिता. जीवो उनो तू जीवित दिवसो
जीवित आमचें तूं नंदन करसो सासणीक सुका व्हरून पावसो सासणीक सुका पावसो सुमया तुका सेवकत एकता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका आवाजिता जीवित मोजें समर्पिता. हत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत कोरोस हजार आसाय म्हण हांव पती येता क्रोस हजरा साय म्हणा पती येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्वच तुमप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पत्यो न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका विंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें तावन केदींच हांवें जेजू तुजें तावन केदेंकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळसार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिस्त घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यान पासून मागया. सर पदवेदार आनी काकुळटीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे चल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिड्या लागलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडीचें जावं. सरकारान आनी भलायके क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडीचें तांच्या खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. गिसंको F4 पेज 64. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सुम्या करगां दिल्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत व्हरत्या उपकार तासो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेताय. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय. सदांनी ती जीवंक आदार दिताय. जिविताचे वाटेन चलयताय. उपकारी काळजान दिनवाशी मोला सुम्या करगां दिल्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत व्हरत्या उपकार तासो बाबुड्या. मोगाळ पुता सोय आमकां बरी आशिर्वाद आमकां. कृपेने आमच्या आमच्या स्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.